प्रितीच्या बाबांनी तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शिव वर्तमान जावन आसा लुकाची 10वी चीट 1 ते 12 पर्यंत. आनी आयज आमी वाचता की जेजू 72 शिसांक दोग दोग बाराबरी धाडटा आनी तो ह्या जाग्या कडेन धाडटा जो जाग्या कडेन तो वचपाचो आहलो देवाचें उतर परगूट करपाक. आनी तो तांकां सांगता जेन्ना तुमी थंयसर वेतात कोणच्या घरान वेतात त्या घरान तुमी देवाची शांती दियात. आनी शांतीचो मनीस आसत जाल्यार ती शांती ताजेर वेतली तो तुमकां येवकार दिलो आनी तुमी त्या घरान रावतल्यात. हांगा थंय वचनाकात, एकाच घरान रावात, देवाचें उतर परगूट करात, भेगोणी दियात सगळ्यांक. आनी सगळें जें बरें तुमकां सांगलां, जी पदवी दिल्या तुमकां, तें देवाचें काम तुमी करात. आनी भाव भयणी कितें घडटा, जेजू तांकां ही पदवी दिता, हो हुकूम घालता आनी ते वेतात. पूण वेच्या आदीं जेजू कितें म्हणटा तांकां, इकरावी ओडीन कितें म्हणटा तो आयच्या शिवर्तमान इकरावी ओडीन, आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या नोगरांची धूळ पर्यंत आमी तुमचेर आड जाडून उडयता. कित्याक म्हणटा तो, ताणें सांगलां हांगा की जेन्ना तुमी देवाचें काम करतात, हांवें तुमकां हुकूम दिला, तुमी म्हजें उतर आयकोन तुमी देवाचें उतर करतात, थोडो लोक तुमचे आड येतलो, तुमकां पयस करतलो, तुमकां नाकारतलो. फारिजियो लोक जेजूचे राड आयले, ते सज म्हणले ते सगळे जाणू आहले म्हणून मोजाची शिकोवण सगळें जे पोन्या कोरानान बरयल्ले ते कोत्ताले. पूण तांकां खरेंच देवाचो मोग नासलो, तांकां पेल्याचो मोग नासलो, ते आपल्याचेंच पळयताले. आनी जेन्ना जेजू देवाचो मोग, देवाची कृपा, देवाचो सगळें देवाचें बरें तें शिकयतालो, हे फारिजियो लोक जेजूचेर आड येताले. आनी समजा जेजूचेर आड आयल्या मनीस आमचेर आड येवचे ना, त्या शिसाचेर ज्यो जे जेजून धाडलेले तांचेर आड येवचे ना. आनी ते खरेंच लोक तांचे आड येयलो, खूब लोकांक खूब शिसांक जेजूच्या जियेशी मारले. आनी भाव भयणीनो, आयज जेजू इकरावी ओडीन आमकां सांगता, आनी हें आमी बरें करून धरूंक जाय आमच्या मनान, आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या नोगरांची धूळ पर्यंत आमी तुमचेर आड जाडून उडयता. कित्याक भाव भयणीनो, जेन्ना आमकां कोण नाकारता, कोण आमकां वायट उलयता, जेन्ना आमी देवाचें उतर परगट करता, देवाचें काम करता, लोक आमची आड येतलो. सगळोच लोक देवाचें उतर आयकचो ना, आमकां सगळो लोक येवकार दिवचो ना. पूण जेन्ना लोक आमची आड येता, आमकां नाकारता, आमचेर वायट उलयता, आमकां पयस दोत्ता, तेन्ना आमी कितें करूंक जाय? हें जें नाकारपण केलां आमचे कडेन, आमकां वायटपण केलां, तें आमकां केन्नाच आमच्या मनान आमच्या काळजांत धरिनासतना आमी दुसऱ्या जाग्या कडेन वचूंक जाय. कित्याक देवाचें काम आमकां जेजून पदवी दिल्या, जेजून आमकां तो हुकूम घाला, आनी आमी तें देवाचें काम करूंक जाय. भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू म्हणटा ही तुमच्या ह्या नोगरांची दूर तुमच्या पांयां सकला जी आहा ती तुमी झाडून उडयात म्हणजे कितें, तो म्हणटा जेन्ना तुमकां कोणें वायट उलयता, कोण तुमकां नाकारता, तें नाकारपण केन्नाच तुमच्या मनान दवरिनाका. पूण फुडें वसात आनी देवाचें उतर परगट करात. भाव भयणीनो, आयज आमकां गरज जेन्ना ह्या शिवर्तमान आमी वाचता की खरेंच आमकां जेजून सगळ्या भावार्थ्या मनशांक जो लोक जेजूचेर भावार्थ दवरता तांकां हुकूम जालो, तो म्हणटा वसात सगळ्या संवसारांत आनी देवाचें उतर परगट करा. सगळ्यांक सांगा की जेजू आयलो ह्या संवसारांत, आमचे पासत मेलो, आमच्या मोगा पासून आमकां ती सरवण दिली, आमचो सोमून देवाशी घोट केलो, आमकां सगळें देवाचें बरें फावो केलें. जेन्ना आमी ताजेर भावार धरता आनी ही बरी खबर आमकां दिवपाक आमकां जेजून हो हुकूम घाल्ला, आमकां रिक्वेस्ट करूंक ना, आमकां म्हणा मातशें वसात तुमी, मातशें वसात, तुमकां टायम मेळत जाल्यार मातशें वसात तुमी कितें करात. ह्या पेंडेमिकाच्या दिसांनी जेन्ना कोरोना व्हायरस चलता, खरेंच आमी आमच्या घरान बसल्या आमी दुसऱ्यांक पावता, खरेंच देवाचें उतर परगट करता, आमी भिरांतीन भितर बसले, आमी रावला, गव्हर्मेंट आमकां केन्ना हें सगळें सांगीत जाल्यार तेन्नाच आमी सगळें करतले म्हणून ना.
जेन्ना देवान सांगला आमकां ताजें उतर पोटगूट करूंक जाय, आमी तें देवाचें उतर पोटगूट करूंक जाय. आतां टॅक्नोलॉजी आसा, देवाचें उतर आमच्यान पोटगूट करूं येता, पूण आमी कोत्ता तें खरेंच आमी देवाचें उतर पोटगूट कोत्ता वो आमी फकत आमच्या घरान बसल्या आनी आमी मागणें करीत हांव. जेजून सगळें जें करूंक जाय आसलें तें सगळें सोंपलें. ताणें म्हणलें सगळें सोंपल्लें खुर्सार म्हणलें ताणें. जी आमकां पिडा आसली कोरोना व्हायरस कॅन्सर ताणें आपली पीड आपल्या कुडीन घेवन सगळीं आमकां पेकोणी दिली. पेकोणी दिवपाची ना, मागणें करपाची गरज ना जेजूक. आमी फकत बावड धरूंक जाय जेजूच्या उतराचेर आनी तें जें ताणें केलां आमकां तें आमी आमकां फावो करूंक जाय. आनी जेन्ना आमी बरी खबर दुसऱ्यांक सांगता लोक आमचे आड येतलो, पूण आमकां गरज जेन्ना लोक नाकारता आमी फुडें वचोन तें देवाचें काम कॉमेस जें केलां आमच्या जिवितान तें आमी फुडें करपाक आनी फुडें पावपाक आनी खरेंच आमी तें सोंपोवपाक आमच्या जिवितान. आयज तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव जी जातलो. तुमकां सगळ्यांक गॉड ब्लेस म्हणटा.